Advertise with Goan Narrative today. आता एखादा मनीस भान दवरना जाल्यार कितें करतलो? तुमच्यामध्ये आणि गोविंद गावडे सर हांच्यामध्ये एक पॉलिटिकल रायवलरी एक दिसून येता. हाचे कारण कितें आसा? हांगा म्हज्या मतदारसंघाक येवन म्हणजे म्हाका खबर नासतना तुमकां दिसना काणकोण खंय ना खंय मातसो फाटी उरलेलो आसा. तर 2 वर्सां तुमकां कित्याक लागली? तुमकां अशे खंयच्यो गोश्टी आसा ज्यो तुमकां खटकल्यो, खंय ना खंय दुखावल्यो? प्रत्येक मनशाक की आपलो पावर जो आसा तो कसो वापरचो आणि त्याच बरोबर आपल्या बरोबरच्या म्हणजे सरकारान आशिल्ल्या मनशाचे प्रोटोकॉल सांबाळून जे आसा न्ही करपाक जाय हे सगळें भान दवरपाक जाय. हांवें तें चॅलेंज म्हणून हांवें स्विकारलें आनी सभापती कसो एक्टीव आनी क्रियाशील आसूंक शकता हे 3 वर्सांक दाखयलें. हांव म्हणटा अशें न्ही, सभापती गोंयची जनता आसूं. गोविंद गावडे हांकां ट्रायबल कम्युनिटीचे फुडारी रिस्पॉन्सिबल पर्सन आसा ह्या जिम्मेदारी खातीर. सभापती जावप हो तुमच्या राजकीय करियराचो फुडाराचो लास्ट एम्बिशन आसतलो काय तुमकां कॅबिनेटानूय येवन गोंयकारां खातीर कितें करपाचें? दिल्लीची सगळी दारां म्हाका ओपन जातात. म्हणजे हांव खंयच्याय ऑफिसा भितर वचूंक शकता आनी खंयच्याय परिस्थितींत तुमची स्किमी आसा समजून घेवंक शकता, खंयच्याय मंत्र्या कडेन डिस्कशन करूंक शकता आनी थंयच्यान ते आर्थीक सहाय जे आसा ते हाडपाक शकता. त्यामुळे ह्या पोस्टाचो आशिल्लो मान सन्मान जो आसा न्ही केंद्रीय स्तराचेर आसा न्ही ताचो हांव योग्य तरेन उपेग करून घेता. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक. आयच्या ह्या कार्यावळीन तुमच्या खातीर आमी भेट घेवन आयिल्ले आसा. आमचे गोंय विधानसभेचे सभापती महोदय तशेंच काणकोण ह्या वाठारांतले आमदार डॉक्टर रमेश तावडकर. नमस्कार सर. मी तुमकां देखून येवकार. तर आयच्या ह्या कार्यावळीची सुरवात तुम्ही जो सुंदर स्कीम हाडलेली, जी योजना हाडलेली श्रमधम योजना, हाच्या बद्दल विचारून सुरुवात करता की कित मेरेन पावल्ली आसा ही श्रमधम योजना? श्रमधाम योजना ही आमी खरें म्हळ्यार सगळ्यांनी समजून घेवपाची गरज आसा. आनी श्रमधाम योजना वेगळी अशें कितें कांयच न्ही. म्हाका दिसता जुन्या पद्दतीन सादारणशे 100 वर्सांचे पयलीं जर आमी विचार केलो आसत जायत न्ही तर त्या वेळाचेर पयशाक मोल नासलें आनी पयशेय नाशिल्ले. लोक सामान्य लोक काबाड कश्ट करताले आनी श्रम करून जे आसा न्ही आपलें कडधान्य पिकयताले आनी जगताले गांवांतले लोक. अशा वेळाचेर सामुहीक रितीन काम करप म्हणजे एक गजाल आमी लक्षांत धरात की गांवांक आशिल्लें मनीसपण आशिल्लें, गांवपण आशिल्लें आनी प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली. आनी अशा हातूंतल्यान कोणीच मनीस जो आसा न्ही अन्ना शिवाय असो मरनाशिल्लो. त्यामुळे गांवचे लोकूच एकमेकाक मदत करताले आनी तीच गजाल आज परत एकदां रिएस्टाब्लीश करपाचो कोणा प्रयत्न आसा. आज आमचे कडेन पयशे आसा, आज आमचे एक सुखी संपन्न असो समाज आसा. अशें आसतना सुद्दां म्हणजे एक सुंदर अशें गोंय, जे विकसीत अशें गोंय, अशा गोंयांक सादारणशे 2% 3% लोक आजूय हालाकीच्या परिस्थितींत जीवन जगता. हें जेन्ना आमी पळयलें जाल्यार ते दीस म्हणजे 100 वर्सांचे पयलें गांवांतलें गांवपण मनीसपण हें जर आमी रिएस्टाब्लीश करून जर त्या मनशाक मदत करपाक शकले जर जायत न्ही जाल्यार सुंदर अशें समाज निर्माण जावंक शकता. असो एक आनी आज आमी जे अंत्योदय तत्वाचेर उलयता पळय आसा न्ही तें अंत्योदय तत्व खऱ्या अर्थान पुराय जावंक शकता. अशा प्रकारे विचार करून आमी श्रमधाम ही कन्सेप्ट आमी सुरवात केलो आनी धाडस केलें. धाडस इतल्या खातीरच म्हणटा की आज सामुहीक रित्या काम करप म्हणजे तें एक मोठें चॅलेंज आसा. पूण हळूहळू ताका आकार घेत गेलो आनी काणकोण म्हालांक आमी जवळ जवळ 1000 व्हॉलंटियर्स त्या कामाक लागलेले आसा. आतां पर्यंत आमी 40 घरां जे आसा न्ही पुराय केल्ले आसा. आनी आतां ह्या फेजीक आतांचे फेजीक जे आसा न्ही आमी 50 घरां आयडेंटिफाय करून कामां सुरवात केल्लीं आसा. न्ही केवळ काणकोणूच न्ही, केपें आसतलें, सांगें आसतलें, मागीर पुरयो आसतलें, तेजे भायर जे आसा न्ही बिचोली 70 हांगा सुद्दां जे आसा न्ही बिचोली मये सुद्दां आमी घेवपाचें आसा. आनी अशा विविध भागांक जो असाही हताश जो निराश असो मनीस आसा ताका मदत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आमचें अभियान सुरवात केल्लें तें हांगा पर्यंत पावलेलें आसा. कसो आसा रिस्पॉन्स लोकांचो? रिस्पॉन्स खूब बरो. म्हणजे ताजो म्हणजे सुरवातेक चॅलेंज आशिल्लें पण आज तें पळयलें जर जायत न्ही एक मोठें अभियान जाल्लें आसा. सो तुमी चॅलेंजीस म्हटले, सो कितें कितें चॅलेंजीस तुमी फेस केले? चॅलेंजीस म्हणटा तें सुरवातेक जे आसा न्ही तो जो कन्सेप्ट जो आसा न्ही म्हणजे आज मनीस जो आसा न्ही स्वार्थी जाल्लो आसा. म्हणजे गांवांतलो एक मनीस तो हताश आसल्यार सुद्दां जे आसा न्ही ताजे खातीर 4 पयशे दिवप, ताका मदत करप आसा न्ही की ती भावना आज ना. आनी तातूंतल्यान
कारण प्रत्येक मनीस जो सदन जाला ताणें स्वताक आपले गरजो वाडयल्ले आसा. म्हणजे समजा हांव एखादो मनीस जर फाल्यां जर नोकरेक लागला आसत जाल्यार जायत ना, म्हाका एक सुंदर घर बांदचें दिसता, ताजें हांव बँकेक लोन घेता, ताजो इन्स्टॉलमेंट भरता, परत हांव गाडी घेवची दिसता म्हाका, परत मागीर भुरग्यांचें शिक्षण आसा, अशें अनेक विशया खातीर आमी विविध बँकांतल्यान लोन घेता आनी तातूंतल्यान हांव थंय पर्यंत पावपाचें अशें प्रयत्न करता. आनी त्या अशा सगळ्या गडबडींक जे आसा न्ही, जो गांवांतल्यान म्हजो भाव आसतलो, म्हजे आनी कोण रिलेटीव आसतले, आजूबाजूचे लोक आसतले, त्या मनशाक मदत करपाक तो पावना, ही एक अडचण आसा. आनी त्यामुळे तो मनीस तो थींच उरता, तसोच उरता. त्यामुळे आज आमी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमी लोकांक अपील केलें कितें की आमकां 1 रुपया दियात फक्त. म्हणजे पयशेच मागता अशें न्ही, पयशांनीच काम जाता अशें ना. 1 रुपया लोकांनी मागला आमी. आनी दुसरो म्हणटा तो आमी एक दीस श्रम करपाक घेयात त्या गांवांतल्या मनशाक. आनी हें अभियान हळू म्हणटा आसा. 1 रुपयाचे बद्दल कोणी 1 रुपया दिना, तो मागीर आपले पर्यंत 1000 म्हणटा, 5000 म्हणटा, सदन आसतो मनीस म्हणटा पूण चड दीत म्हणटा. आनी हें अशा तरेचें म्हणजे आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान जी मदत करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान हें एक मोठें चॅलेंज आशिल्लें. आनी तें चॅलेंज हळू ताका आकार घेवपाक लागलो आनी लोकांक खऱ्या अर्थान जें आसा न्ही, श्रमदान योजना म्हणजे आपलें मनीसपण जागोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो आमचो कन्सेप्ट आसा तो पटलो आनी हळू लोक मदत करपाक भायर येवपाक लागले. आनी हें आमचें चॅलेंज पयलीं चॅलेंज आशिल्लें. आनी दुसरें चॅलेंज आशिल्लें की तसो कोणीय कोणाचेंच घर बांदपाक काम यो रे म्हणून सांग म्हणटा येवचो ना. ताणें आपल्याला खूब आपल्याल्योच कांय डे टू डेची दीस वांटून घातले उरता. अशा अर्थान त्या मनशाक आमी खूब लोकांक आमी अपील केलें. आज म्हणटा जो सदन मनीस सुद्दां आसा, जो आपल्या घरा कडेन केन्नाच काम करिना, तो मनीस सुद्दां थंय येवन 1 दीस 2 दीस काम करता आसतना दिसता पडटा. म्हणजे ताका आपल्या घरा कडेन काम करता आसतना केन्नाच ताका एक चिरो करपाची गरज ना, खोरें घेवपाचें पिकास घेवपाची गरज ना. असोय मनीस आसा न्ही, तो मनीस प्रत्यक्ष त्या फिल्डाचेर येवन काम करपाक लागलो. ह्या अशा तरेच्या अभियानांतल्यान तो एक आनंद आमी घेत आसता. आनी तें चॅलेंज आसा, तें चॅलेंज आमचें हळू म्हणटा सोंपलें. तुम्ही जशें म्हटलें तुमचो काणकोण महाल हाचे कडेन तुम्ही फाटली 3 वर्स जाले आमदार जावन आसा. सो तुमकां कितें दिसता, तुमी कितें डेव्हलपमेंट ह्या काणकोण वाठारांत केल्लो आसा? एक गजाल डेव्हलपमेंटा संदर्भांत एक आमी जेन्ना हांव ह्या टर्माक निवडून आयलो ताचे पयलींच हांवें काणकोण व्हिजन आनी मिशन आनी असो एक कन्सेप्ट आमी सबंद काणकोणकारां समोर दवरलो. आनी ते सगळ्या पार्टीचे लोकांक म्हणजे इरेस्पेक्टीव खंयच्या एका पार्टीचे अशें न्ही, सगळ्या लोकांना आफून हाडलो. आनी ह्या कन्सेप्टाक तुमी सहभागी जायात, तुमचे व्ह्यूज दियात अशा तरेची अपील केली. आनी 2030 उपरांतचें काणकोण कशें आसतलें अशें एक सुंदर संकल्पना आमी त्या वेळाचेर मांडिल्ली. म्हणजे सादारणशे सगळ्या पार्टी म्हणून वेगवेगळे विविध आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, म्हजे बरोबर आशिल्ले कार्यकर्ते, सामाजीक क्षेत्रांत आशिल्ले, शैक्षणीक क्षेत्रांत, अशा सगळ्या क्षेत्रांत जो दिग्गज लोक आसा, जे विचारवंत लोक आसा, अशा सगळ्या लोकांक आपयले. आनी तो कन्सेप्ट म्हणटा आसतना आमी 2-3 गजाली विचार करताले. पयली म्हणटा तें इन्फ्रास्ट्रक्चर. म्हणजे पयले काणकोणाक लागणारे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते आमकां फुडल्या 3-4 वर्सां भितर पुराय करपाक जाय अशा तरेचे संकल्प आमी फुडें व्हरताले. एक गजाल आमी फुडें व्हरताले की इलेक्ट्रिसिटीचे संदर्भांतलें पूर्णपणे जे आसा न्ही अंडरग्रावंड करप आनी हांगचे जे प्रॉब्लेम आसा ते सॉर्ट आउट करप अशा तरेचे आमी रोड मॅप तयार केल्लो. आनी आज करता म्हाका दिसता की सादारणशे आमी एक 200-250 कोटीचो अंडरग्रावंड केबलिंग करप, लायटीचे सगळे म्हणजे सगळे ट्रान्सफॉर्मर बदलप, लो वोल्टेज, हे सगळे प्रश्न आसा न्ही सोडप. आनी आज जवळ जवळ आतां 3 वर्सां पर्यंत आसा न्ही जवळ जवळ 70-80% आसा आमकां हें सगळें करपाक यश आयिल्लें आसा. दुसरो रोड नेटवर्क जें आसा न्ही तें पूर्णपणे म्हणजे आज बऱ्याच कडेन खड्डे दिसता पडटा, लोक कंप्लेंट्स घेवन येता बाकी सगळे, म्हणजे खड्डे मुक्त करप, एकही खड्डे दवरप ना, म्हणजे पूर्णपणे व्यवस्थीत जे आसा न्ही की रोड नेटवर्क दिवप. आनी म्हाका दिसता लागीं आमी एक 2-3 रोड जे डिफिकल्ट रोड आसा ताजे टेक्निकल गजाली आमकां पुराय करपाच्यो. म्हणजे वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसा, तिरवाळ आसतले, नडके आसतले, म्हणजे अत्यंत रिमोट भागात, की ते करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ते सोडले जर जायत बाकीचे सगळे म्हणजे आतां पर्यंत जे आसा न्ही 75% रोड नेटवर्क आमी पूर्णपणे चकाचक डांबरीकरण बाकी सगळे करून केल्ले आसा. आनी तातले फुडल्या येणाऱ्या 2 वर्सां भितर आसा न्ही जे अत्यंत डिफिकल्ट म्हणलेले आतां नडके आसतले, तिरवाळ आसतले, हे सगळे रोड कंप्लीट करप हें आमचें मिशन आसा. तिसरो आमचे उदकाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सादारणशें काणकोणाक 2 धरणां आसा.
म्हणजे चापोली डॅम आणि गावणे डॅम या म्हणजे चापोलीच्या डॅमाचे गेले अनेक वर्सां उदक चालू आसा, पूण गावणे डॅमाचे उदक सप्लाय करपाक डिलिव्हरी दिवपाचें काम जालें नाशिल्लें, तें पुराय करप हें आमचें मिशन आशिल्लें. आनी त्या फर्स्ट फेज जे आसा ताजो प्लांट ट्रिटमेंट प्लांट बाकी सगळें करपाचें ताजें टेंडर आमी केल्लें आसा आनी फुडलीं आनीक 2 टेंडर म्हणजे सादारणशे 100 कोटीचो प्रोजेक्ट आमी प्लॅन करता आनी ती फुडल्या येणाऱ्या 2 वर्सां भितर पुराय करप आनी तातूंतल्यान आमकां सादारणशे 10 तास तरी उदक संपूर्ण काणकोणाक मेळप असो आमचें टार्गेट आसा. ताज्या पेक्षा चड दिवप शक्य जाता कारण काणकोणचें उदक काणकोणाकच पुरो की भायर व्हरपाची गरज ना, म्हणजे बाकी तालुक्यात दिवपाची आवश्यकता ना. आनी त्यामुळे की तोय विशय आमचो हळूहळू फुडें वतलो. सगळ्यांत मोठो आमकां म्हणजे हायवेचो विशय आशिल्लो पळय सनी, म्हणजे बऱ्याच वेळाचेर करमल घाट हाजेर एक्सिडेंट जाताले. म्हणजे पयलीं आमी एक विशय म्हणजे नितीन गडकरी जी मेळ्ळो बाकीचे थंय वचून जे आसा न्ही की जे जे आमचे एक्सिडेंट जाताले ते झोन आसा की ताजें काम कंप्लीट करप, म्हणजे आमी 4 लेन करची पयलीं ते कंप्लीट जावपाक जाय. आनी त्यामुळे ते ताबडतोब जे आमी करून घेतलें आनी गेल्या वर्साक एकूय एक्सिडेंट आमकां ह्या करमल घाटाचेर जावंक ना, कारण तो रोड आमी पूर्णपणे रिपेर केल्लो आसा. ताज्या पेक्षा आमकां 4 लेन जे आसा न्ही की आमकां जवळ जवळ 1000 कोटी पेक्षा चड खर्च आसा न्ही तो आज सँक्शन जाल्लो आसा आनी येणाऱ्या कांय दिसां भितर ताजें काम सुरू जातलें. म्हणजे तें एक आमचें एक मिशन आशिल्लें ह्या सगळ्या कडेन, बट तें आमकां कंप्लीट जातलें. म्हणजे हे जालें इन्फ्रास्ट्रक्चर बाबतींत. आमी दुसरे अत्यंत म्हत्वाचो विशय आशिल्लो तो मनशाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर, ह्युमन डेव्हलपमेंट, मनशाच्या विकासा खातीर. आनी मनशाच्या विकासा खातीर म्हणजे प्रत्येकाक रोजी रोटी प्रश्न सोडोवप, म्हणजे सदन करप लोकांक, अशा सगळे विशय आमी घेवन वताले की त्या दृश्टिकोनांतल्यान पयलो फेजी संदर्भात एक 2-3 गजाली विचार करताले आमी. म्हणजे सरकारी नोकऱ्यो कितल्यो मेळटल्यो ताका एक लिमिटेशन आसा. म्हणजे कितली सरकार जरी आयली म्हणजे ताजे पलीकडे आमकां वचप शक्य ना. त्याच्या पेक्षा हांगचे रिसोर्स वापरून जे आसा न्ही आमी कशा तरेन हांगा प्रोजेक्ट उबे करपाक येता अशा तरेचो विशय चालू आशिल्लो. तातूंत एक म्हणटा तो आमी एक फिल्म सिटी हांगा येवची आनी जेणे करून एक 4-5 हजार एम्प्लॉयमेंट मेळूं येता अशा तरेचे कन्सेप्ट करून ती आमी ताजें काम म्हणजे बऱ्याच म्हणजे 50% काम प्रोसेस ते कंप्लीट जाल्लें आसा. त्या बरोबर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज जे आसा न्ही हाडप, म्हणजे एग्रो प्रोसेसिंग जे आसा ते म्हणजे समजा पणसाची प्रोसेसिंग, काजूचे, हळदीचे बाकी सगळे जे रिसोर्स हांगा जे रॉ प्रोडक्ट मेळूं शकता ताजे संदर्भांत आमकां सुरू करूं येता. ताजे पेक्षा जे आसा न्ही हांगा मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही डेरी सेक्टराक उपयोग, म्हणजे हांगचे म्हणजे हायटेक डेरी म्हणजे मेकॅनिकल डेरी असो कन्सेप्ट घेवन वता. तातूंत शेकड्यांनी अशा भुरग्यांक म्हणजे 1000-2000 भुरग्यांक सुद्दां फुडल्या काळांत जे आसा न्ही आमी फुडें हाडूंक शकतले काय कितें अशा तरेका ताजे आमी ज्यो जमीन म्हणात किंवा ते पयशे खंयच्यान येतले कशे येतले हाजो एक रोडमॅप आमी चालू केल्लो आसा. आनी ताजे फुडें वचून जे आसा न्ही हांगचें एकंदर ट्युरिजम सेक्टर जो आसा न्ही ते कसो विकसीत जावपाक येता. त्यामुळे हांगची आवळी, बड्डें, खोतीगांव जे दोंगर आसात की त्या दोंगराचेर कशें हिल स्टेशन डेव्हलप जावपाक येता हाचो विचार करतात. म्हणजे तो ह्युमन डेव्हलपमेंटाचो विशय आसा. जरी मातसो फुडें वतलो आमचो म्हणजे हळूहळू, पण 2030 पर्यंत आमी टार्गेट आसा. 2030 पर्यंत आसा हे सगळें आमकां पुराय करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान आमचो प्लॅन आसा. तुम्ही सांगले जितली संकल्पना तुम्ही 2030 मेरेन जी चितलेली आसा, जी डिसायड केल्ली आसा, आज 2025 कितले % जाला कशें दिसता तुमकां? एक गजाल आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत जे आसा न्ही की आमी जवळ जवळ आत्तां आमी रोड 100% हाजेर ट्रॅकार आसा. म्हणजे जो 75% जे आमचे कंप्लीट जाला इन्फ्रास्ट्रक्चर तातूंतले समज 20-30% जे आसा न्ही आमी जर 100% जरी जाले ना 90% तरी आमी 100% करूं शकतले ताका पुराय घाले. सर काय न्ही म्हटल्यार फुडली 2 वर्सां उरलेली आसा असेंब्ली इलेक्शना खातीर. कित मेरेन तयारी चल्लेली आसा तुमची स्ट्रॅटेजीज कशी कितें आसा? न्ही स्ट्रॅटेजी म्हळ्यार हांव म्हज्या कामा संदर्भात पूर्ण समाधान हांव आसा अशें न्ही. तुमी खंयच्याय काणकोणच्या मनशाक तुमी विचारात. म्हणजे हांव सांगताले म्हाका दिसाक म्हणजे तो पेडणेचो आसूं दी तो पणजेचो आसूं दी बाकी सगळे आसा न्ही आज सुद्दां हांवें कांय लग्नाक हांव आशिल्लो म्हणजे भरभरून ते म्हाज्या कामाच्या संदर्भात कौतूक करताले. म्हणजे ते श्रमदान आसतलें, ते लोकोत्सव आसतले, अशा तरेचे ग्रीन प्रोजेक्ट हाडपाच्या संदर्भात किंवा काणकोण चलिल्लो डेव्हलपमेंट एका काळांत काणकोणाक असो अविकसीत भाग म्हणून दुर्लक्षीत केलो वतालो. पूण आज काणकोणाच्या प्रत्येक पॉयंटाचेर आसा न्ही काणकोणची चर्चा जाताच जाता. म्हणजे त्यामुळे म्हणजे आज पूर्ण गोवाभरच्या काणकोण फोकसांक आसा आनी त्यामुळे आज लोकूय तशे समाधानी आसा आनी म्हज्या कामा संदर्भात पूर्ण विश्वास आसा.
त्यामुळे हें प्रिपेरेशन म्हाका वेगळें अशें प्रिपेरेशन करपाची गरज आसा अशें दिसना. तें रुटीन जो आसा न्ही हांव जमनीर आसा, म्हणजे लोकांची समस्या म्हाका खबर आसा, म्हणजे डे टू डे लोकांच्यो म्हणजे श्रमदानाच्या माध्यमांतून आसूं ती जो दीन दुबळो जो मनीस आसा न्ही ताज्या शिक्षणा संदर्भात आसा न्ही आज म्हजे कडेन जें आसा न्ही येदें मोठें शिक्षणाचें केंद्र आसा. आज म्हजे कडेन जवळ जवळ बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान की आमी जें शिक्षणाचें काम सुरू केल्लें आसा जवळ 1000 भुरग्यां म्हजे कडेन शिकता आनी रेजिडेन्शियल पद्दतीन जे गरजू असो जो मनीस आसा न्ही की ताज्यो शिक्षणा संदर्भांतल्यो गरजो आसा त्यो पुराय करप एक मिशन घेवन काम केलें आसा आनी ह्या मिशना संदर्भात लोकूय समाधानी आसा. सो तुमकां दिसना की एज कम्पेर्ड टू अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज तुमकां दिसना काणकोण खंय ना खंय मातसो फाटीं उरलेलो आसा? थोडे डेव्हलपमेंट्स, थोडे इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणपाक शकता, हेल्थ केअर म्हणपाक शकता आमी. हांव म्हणपाक सोदना आतां, म्हणजे पयलेंच आमचें काणकोणचें हेल्थ सेंटर आसा न्ही वन ऑफ द बेस्ट म्हणजे हेल्थ सेंटर म्हणून ताका एवॉर्डूय मेळ्ळो आसा, क्लीन नीट बाकी ह्या सगळ्या गजालीचें. म्हणजे हेल्थाच्या बाबतींत म्हणजे जरी पयस आसले कारणान लोकांक फेसिलिटी खऱ्या मडगांव वचची पडटा, पण त्या संदर्भात फुडल्या काळांत जें आसा न्ही अशें वन ऑफ द बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लें सुसज्ज अशें हॉस्पिटल केंद्र सरकारच्या माध्यमांतल्यान हाडप अशा तरेचो प्रयत्न हांवें सुरवात केलो आसा. म्हणजे आरोग्याच्या बाबतींत आमी खंयच फाटल्यान उरची न्ही. आनी बाकीच्या बाबतींत पयलें जर जायत हांव उदकाच्या संदर्भात सांगलें तुका, हाजे संदर्भात इलेक्ट्रिसिटी सांगलें, रोड नेटवर्का संदर्भात सांगलें. म्हाका दिसता काणकोण खंयच फाटल्यान म्हणजे गोवाभर बाकी खंयच्याय मतदारसंघात खंयचे खड्डे पडले आसता रस्त्या संदर्भातले, पण म्हज्या काणकोण मतदार खंयच खड्डे पडले तुमकां दिसता लोक संतुश्ट आसा ह्या 100% कार्याचेर? हय 100% म्हणटा तुम्ही. सर वळटा डिफेक्शन जेन्ना जाल्लें ताच्या उपरांत काँग्रेसीच्या काही थोड्या लोकांनी पेटिशन फायल केल्लें, ताच्या उपरांत तुमी 2 वर्सां उपरांत ताचेर उतर केलें. सो 2 वर्सां तुमकां कित्याक लागली? त्या विशया संदर्भात विशय आसा पळय न्ही की तो टॅक्निकल विशय आसले कारणान आसा न्ही की म्हाकाच लागता अशें न्ही, तो हांवेंच टायम घेतलो अशें न्ही, तो दोनूय सायडीन घेतले आसा. म्हणजे तांचे म्हणणें आयकप, तांचे रिप्लाय घेवप ह्या सगळ्या कामां खातीर वेळ लागलो आसा. हे गजाल म्हाका विचारचे पेक्षा आसा न्ही तांचे एडवोकेट आसतले, तांची कन्सर्न जी आसतले तांकां विचारात तुमी. हांवें म्हज्या वेळानुसार जे आसा न्ही सलग हांवें अशा प्रकारची म्हणजे वारंवार हांवें पेटिशन घेवन जे आसा न्ही तांचें म्हणणें आयकून जे आसा न्ही त्या नंतर हांवें निर्णय दिल्लो आसा. म्हाका दिसना की हांवें वेळ घेतलो. हाजे पयलीं जी अनेक पेटिशनां आसा ती 5 वर्सां घेतल्या सुद्दां 5 वर्सां केल्या उपरांत मागीर तुमकां 6 म्हयन्याचो टायम दिल्या उपरांत मागीर तुमचे डिसिजन येयलें. सो एक मोठो काळ जालो तो. डिसिजन आयलें अशें न्ही, हांवें म्हजे रुटीन प्रोसेसांतल्यान हांव काम करीत आशिल्लो आनी त्या रुटीन प्रोसेसांतल्यान हांवें जस्टीस दिल्लो आसा. असं दिसना तुमकां की डिफेक्शन जाल्या उपरांत बीजेपीचे जे काही कोर कार्यकर्ता आसा तांकां खंय ना खंय अफेक्ट जाल्लो आसा? एक गजाल आमकां मानून घेवपाक जाय, म्हणजे हांव पार्टीच्या स्ट्रक्चरांक म्हणजे हांव उलोवंक शकतना, कारण कशें आसा हांव सभापती आसा, हांव न्यूट्रल मनीस. त्यामुळे कशें आसा की हांव इतलेंच सांगन की एखाद्या पार्टीच्या संदर्भांत म्हणजे त्या पार्टीचे बरे वायट ह्या संदर्भांत आसा न्ही डिसिजन देणारी आनी घेणारी जी आसा न्ही की पार्टीची येदी व्हडली आज भारतीय जनता पार्टी येदी व्हडली पार्टी आसा म्हणजे नॅशनल लॉचेर म्हणजे केवळ हे निर्णय घेतले आसा न्ही ते सकल्याच लोकांनी घेतले अशें ना, ते राष्ट्रीय स्तराच्या लोकांनी घेतले आसा. आनी त्यामुळे केवळ गोंयची पुरतेच ते विचार करता अशें ना, देशभर अशा प्रकारचे जे वेगवेगळ्या पार्टीचे लोक आसा न्ही तशें येता. आज पार्टी एक वेळाचेर आमी 94 पळयलें जाल्यार ती 4च आमदार आशिल्ले गोंय. म्हणजे त्यानंतर असो पक्षाचो ग्रोथ जायत गेलो आनी पक्ष आतां सलग 3 वर्सां सत्तेक आयिल्ले आसा. त्यामुळे देशांक सुद्दां जे आसा न्ही हाजे पयले जर जायत न्ही 1980 ते पार्टी सुरू जाली म्हणजे भारतीय जनता पार्टी आणि त्यानंतर अटल बिहारी वाजपेयीच्या नेतृत्वा खाला जे आसा सुरू जाली आणि आज सलग जे आसा न्ही एब्सोल्यूट मेजॉरिटीच्या माध्यमांतल्यान आयले आसा. पण त्यामुळे त्या वेळाचेर केवळ भारतीय जनता पार्टीचेच लोक त्या लोकांनीच केले अशें ना, ती अन्य पक्षांचे जे लोक आसा न्ही त्या वेळार आयले आणि म्हणून हो पक्ष आज खूब मोठो जाल्लो आसा की त्यामुळे ताजे निर्णय ताजे संदर्भात आता हांव खूब करतलो अशें ना. पण त्या आमचे पक्षाचे अध्यक्ष आसात, मुख्यमंत्री आसात, पार्टीचे वरिष्ठ नेतृत्व आसा, पार्टीचे स्ट्रक्चर आसा, ताजेर तुमी तांचे कडच्यान तुमी चड तुमी हें घेवंक शकता. खंय ना खंय ते दुखावल्ले आसा तांकां परत कॉन्फिडन्सान घेवपाक कशें कितें कार्य त्या संदर्भात आत्तां आमचे आत्ताचे नवीन अध्यक्ष आसा दामोबा आसा न्ही तो हिरिरीन सगळे प्रयत्न करता आणि प्रयत्न करताना दीस पडटा. म्हणजे डे टू डेच्या वर्तमानपत्रांनी वेगवेगळ्या प्रकारच्यो बातम्यो येता
वेगळ्या प्रकारचे प्रयत्न करता हे सलगपणे दिसत आसा. सरकार नाल्यार पक्षाचे जे नेतृत्व आसा हे डिफेक्टराच्या हातीन न्हय तर बीजेपीचे जे कोर कार्यकर्ता आसा तांच्या हातीन आसचे कशें तुमकां दिसना? एक एक गजाल लक्षात पळय कशें आहा की ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांत आसा न्ही पार्टीची वरिश्ठ जी आसा न्ही म्हणजे हांवें म्हणलें म्हणटा तें जावचें ना की पार्टीचे सेंट्रल लिडरशीप जे आसा न्ही ताचे निर्णय घेता म्हणजे कोणा कडेन आसचे कित्याक आसचे. आज तशें पळयलें जायत न्ही दोन म्हत्वाचे निर्णय म्हणटा ते म्हणजे आज माननीय मुख्यमंत्री आसा प्रमोदजी सावंत आसा न्ही तो पार्टीच्या कॅडरांत आसा एक म्हणजे म्हत्वाच्या पोस्टाचेर आनी दुसरो हांव जो आसा न्ही की पार्टीच्या अनेक स्ट्रक्चरांक आशिल्लो म्हणून म्हजेर जबाबदारी एज ए सभापती म्हणून पार्टीन दिल्ली आसा. म्हत्वाची पदां जी आसा मुख्यमंत्री आनी सभापती आसा की दोनी पोस्ट जे आसा न्ही अत्यंत कॅडरांतले आनी पक्षाचे निश्ठावन अशे लोकां मदीं आसा आनी त्या वेळार म्हाका दिसना की अशें सरकार डिफेक्टरांच्या हातांत आसा अशें म्हाका दिसना. सर आनी एक काणकोणच वाठारान एक मोठो इश्यू नाल्यार ऑलवेज इन हेडलायन्स म्हणपाक शकता आमी की किडनी इश्यूज जे आसा जे काणकोण वाठारान सगळ्यान चड रिजल्ट दाखयता अशें ह्या विशया संदर्भात पळयलें जायत न्ही खूब म्हणजे हांव आमदार जावचे पयलीं म्हजो मित्र दोतोर सोमनाथ पिर्नी ताजेर तो थिसीस बरयतालो त्या वेळाचेर साकून हांवें त्या वेळाचेर जे किडनी पेशंट आशिल्ले भाशेन की तांचे कडेन आमी वचून तांचे सर्वे करून तांचे पूर्ण मेडिकल चेकअप करून एक म्हणजे एक्झॅक्ट कित्या खातीर जाता हाचो एक अभ्यास सुरू केलो. त्यानंतर म्हाका दिसता बऱ्याच वेळाचेर आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजीन ताणें रिपोर्ट केल्लो आसा. अजुनूय आमकां तसो म्हणजे जसो जाय तसो एक्झॅक्ट कित्या खंयच्या कारणां खातीर मेळटा जाता हें अजून मेळूंक ना की त्यामुळे आज केवळ काणकोणाचे पेशंट आसा अशें ना पण घडये काणकोणांत थोडे पेशंट चड आसा पण गोवाभर पेशंट आसा की ते आमी मानूं जाय. काणकोणांत कित्याक लागून मेळटा अजूनय कारण आमकां अजूनय कारण सारकें एक्झॅक्ट आतां मेळना. कारण न्ही तर तुमी आतां प्रिव्हेन्शना खातीर कितें स्टेप्स घेतलेले आसा बिकॉज रायझींग केसीस आसा ही बरोबर रायझींग केसीस आसा त्या संदर्भांत एक लक्षात घेतलें आमकां की उदकाच्या संदर्भांत विशय येतलो म्हणजे फिल्टर उदक मेळना आनी त्या संदर्भांत आमी एक मेजर जी स्टेप्स घेतलेले आसा की सगळ्या लोकांक प्युअर आनी फिल्टर उदक मेळचें ही अपेक्षा आसा. आनी दुसरें म्हणटाले तशें खाण्या संदर्भांत कांय प्रॉब्लेम आसा काय कितें असो हाजेर एक थिसीस अजून चालू आसा म्हणजे हांगचे म्हणजे एखाद्या वेळाचेर ती कडधान्य आसा की ताजे कितें डिफेक्ट आसूं येता काय कितें हाजे एक अभ्यास चालू आसा. सर असेंब्लीन तुम्ही मास्टर जावन आसा तुमच्या मुखार सगळ्या मतदारसंघाचे सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे समस्या मांडली वता. तुमच्या काणकोण वाठारांतली समस्या कशे रिप्रेझेंट करपाक शकता? नाही म्हाका असेंब्लीक म्हाका रिप्रेझेंट करपाची गरज ना. हांव असेंब्लीच्या पिरियडाक हांव खंयच्याय मंत्र्या हाडून म्हज्या ऑफिसांक आफोवन हाडूंक शकता आनी सहज म्हाका लागता त्या सगळ्या गजालीचेर सायन मारूंक शकता. हांव धरून मुख्यमंत्री धरून जो सगळ्या मंत्र्यांक आफोवन हाडटा आनी त्या स्टायलीन आज म्हजे कडेन हांगा डेव्हलपमेंटान झपाट्यान जर म्हाका जर ताका सहाय्य मेळटा आसत जायत न्ही हांव सभापती आसात म्हणून म्हाका शक्य आसा. म्हणजे हांव खंयच्या विधानसभेक त्या कालखंडां बी आसा न्ही की म्हाका जाय तितलो म्हणजे कोटा जो आसा जें कितें करपाक जाय हांव ते सगळ्याचे फायली तयार करून दवरता आनी विधानसभेच्या कालखंडामध्ये सगळ्यांचे सायन मारून घेत आसता. म्हणजे तुम्ही डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट करतात? डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट. ओके. तुम्ही इतले वरिष्ठ नेते जावन आसा आदले मंत्री इतली वर्सां जाली तुम्ही या राजकीय हितून आसा सो तुमकां दिसना की तुमचो सम्मान तितलो जालो ना अशें तुमी उतरूय केल्ले ताचेर तुमकां कितें म्हणणें आसा? नाही सम्मान जालो ना अशें न्ही म्हणजे काय अदोड सांगलें कशें आहा कांय जे लोक आसात नवीन जे लोक आसा नवीन एक वेगवेगळ्या पक्षांतल्यान आयिल्ले लोक आसा न्ही की तांकां कांय गजाली आसा न्ही त्या संदर्भांतले म्हणजे तात्काळ सभापतीचो मान राखप की ती कामां करप ही सगळ्याच बाबतींत सगळ्याच मंत्र्याच्या बाबतींत न्ही पण कांय मंत्र्याच्या बाबतींत घडटालें आनी त्यो गोश्टी हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन मांडिल्ल्यो आसा आनी एक दोन वेळाचेर प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांवें प्रकट केल्ली आसा आनी त्या मुळे सन्मान जालो अशें ना. हांव म्हणजे जेका काम करतले त्या मनशाक आसा त्या पोजिशनार तो कितेंय काम करूं शकता की फाटल्या टायमाक जर हांवें मंत्री आसतना म्हणजे म्हाका हांव एक शेतकऱ्याचो भुरगो आनी आमकां कर्मण्य पुरस्कार मेळपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो मेळ्ळो
आणि थंय पर्यंत म्हणजे पंतप्रधानांच्या हस्त्यान आमकां अवॉर्ड सुद्दां मेळ्ळो आसा. येदें मोठें काम करणे शक्य नाही. ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्ट्रीक जर हांवें 100% न्याय दिला त्या वेळाचेर. आणि आज सुद्दां जो आसा न्ही की हांव जी कामां करता आसा न्ही म्हाका कांयच अडचणी ना. काम करता मनशाक आज श्रमदामा सारको कन्सेप्ट आसा न्ही. कोण एक ध्यानी मनीस नासला की श्रमदामांतल्यान असो एक जादू विशय जावंक शकता म्हणून, पण केलो न्ही आमी तो. पण तुम्ही म्हटले की थोडे काही जाण आसा, सो कोण ते काही जाण आसा जे नाही काय म्हाका कशें आहा, ताजे ह्या संदर्भात तें राजकारणाक जे आसा न्ही सदांच सगळ्याच गजाली तुका जाय तशें मेळटल्यो अशेंय ना. आनी राजकारणाक हें एडजस्टमेंट करूनच वचचें पडटा. तूं जर नाका समोर जर वचपाक गेलो आसता जाल्यार जायत न्ही. ह्यो गजाली केन्नाच जावंक शकना. म्हणजे आत्तांचे घडीक कितें आसा न्ही, हांव म्हजें काम म्हाका मेळटा ते रिजल्ट हाजे विशीं हांव पूर्ण 100% समाधान आसा. बाकीच्या जे कोण कितें करता हाज्या हातूंत हांव वचना. आनी तातूंत ती जबाबदारी म्हजी न्ही. म्हणजे ती जबाबदारी समजा एखाद्याक न्याय मेळना, न्याय मेळटा असं जर जायत ती मुख्यमंत्र्याची जबाबदारी. आणि त्या आमदाराचेर ताणें जर योग्य फोरमाचेर जर ताणें जर आपली समस्या मांडल्यो जाल्यार आपल्या आपल्या मतदारसंघाचे प्रश्न सुटूंक शकता. आणि म्हज्या मतदारसंघाचे 100% प्रश्न सुट्टा. त्यामुळे हांव खंयच्याच पद्दतीन म्हज्या कामा संदर्भात सरकार संदर्भात हांव निराश ना. ओके. तुम्ही सर सुंदररित्या बऱ्या रित्या ही स्पीकराची जिम्मेदारी सांबाळिल्ली आसा. तुमकां सर विचारपाक सोदता, सभापती जावप हो तुमच्या राजकीय करियराचो फुडाराचो लास्ट एम्बिशन आसतलो काय तुमकां कॅबिनेटानूय येवन गोंयकारां खातीर कितें करपाचें आसा? एक गजाल कशें आहा, काम करतलो त्या मनशाक खंय काम करूंक शकता. म्हाका हांव जेन्ना पयलीं विधानसभेक जे आसा न्ही, तुमी सगळ्यांक खबर आसतलें की त्या वेळाचेर विजय सरदेसायान एक स्टेटमेंट केल्लो. म्हणजे सभापती हो तूं लास्ट अशें स्टेटमेंट केल्लो. हांवें तें चॅलेंज म्हणून हांवें स्विकारलें. आनी सभापती कसो एक्टीव आनी क्रियाशील आसूंक शकता हे 3 वर्सांक दाखयलें. हांव म्हणटा अशें न्ही, सबंद गोंयची जनता सांगता अत्यंत क्रियाशील सभापती म्हणून. त्यामुळे पक्षान जी जबाबदारी दिता आज हांव एज एक स्पीकर म्हणून जबाबदारी पार पडटा. आनी ह्या जबाबदारीक 100% न्याय दिवपाचे म्हणजे हांवें प्रयत्न सातत्यान केल्लो आसा. आनी आजूय हांव ह्या कामाच्या संदर्भात समाधान आसा. फाल्यां उठून जर म्हाका जर पक्षान जर वेगळी जबाबदारी दिली आसत जायत न्ही, मग ती जबाबदारी हांव स्विकारतलो. म्हणजे लास्ट असो अशांत प्रकार न्ही की फाल्यां हांव उठून 2027 पर्यंत हांव ती राजकारणांत थांबतलो अशांतलो पार्ट ना. लास्ट एम्बिशन एज सभापती म्हणून एम्बिशन तशें कांयच ना. म्हणजे पार्टीक दिसलें, म्हणजे पार्टी म्हणजे सेंट्रल लिडरशीप दिसलें, गोंयच्या लिडरशीप दिसलें की हांवें बाबा म्हणजे पक्षाच्या स्ट्रक्चरा खातीर योग्य न्याय गोंयांच्या जनतेक जर योग्य न्याय दिवपाचें कोणाच्यान जर हांव काम करता आनी म्हाका जर फाल्यां सभापती करपाक जाय, सभापती जबाबदारी दिवपाक जाय. आज म्हज्या जबाबदारी दिल्ली आसा. फाल्यां दिसा तांकां जर मंत्री करपाक जाय आसत जर जायत न्ही, फाल्यां आनी खंयची जबाबदारी दिवपाक जाय जाल्यार ती गजाली पक्षान सांगली गजाल आसा न्ही त्यो मानून घेतलो. तुमकां कितें दिसता सर, सभापती न्ही तर तुमी मंत्रिमंडळान येवन लोकां खातीर एक बेटर न्याय करपाक म्हाका दिसना आज फाल्यां 2 वर्सां सुद्दां हांव सभापती आसलो जायत न्ही. हांव वंडर करपाक येता. म्हणजे आज त्या दिशेन हांव वता. त्यामुळे हांव अजिबात निराश ना. म्हणजे आज ह्या पोस्टाचो कसो उपयोग करून घेवपाक येता आनी कसो करपाक जाय आनी म्हज्या काणकोण लोकांक कसो न्याय दिवपाक जाय. आनी म्हजो कार्यकर्तो खंयचोच कार्यकर्तो की फाल्यां तूं सभापती उठून तूं मंत्री जा अशें म्हाजें कोण सांगना. सद्याक आसा त्या गजालीक जे आसा आमी खूब गतीन जे आसा फुडें वता आनी त्या गतीक संदर्भात कार्यकर्त्याचा अत्यंत समाधान आसा. ओके सर, आमकां सगळ्यांक एक गोष्ट दिसून येता की तुमच्या मदीं आनी गोविंद गावडे सर हांच्या मदीं एक पॉलिटिकल रायवलरी एक दिसून येता. हाचें कारण कितें आसा सर? कशें आसा, प्रत्येक मनशाचो स्वभाव आसता. प्रत्येक मनशाचो स्वभाव आसता आनी स्वभावाचे बरे आनी दोष, बरे आनी वायट गुण आसता. लक्षात न्ही. आनी त्या संदर्भात जर एक गोविंद गावडे आमच्या ट्रायबल कम्युनिटीचो आसलो आनी आमच्या मुवमेंटान जरी आसलो, म्हणजे अनेक जण दिसतात तुम्ही बरें काम करतले मुवमेंटाक आशिल्ले. आनी प्रत्येकाचें एक वेगळें एम्बिशन आसता, वेगळे प्रश्न आसता. त्यामुळे हांव ताज्या कोणाच्याच नादाक लागना, खंयच्याच कोणाच्या हाका वचना. म्हणजे केन्ना आज पर्यंत आसा न्ही कोणाक तरी हांवें चॅलेंज करपाक केलें अशांत गजाल ना. तुम्ही देखून ते जेन्ना तुमच्या म्हालान येयले तेन्ना तुम्ही म्हटले की तांच्यांनी करप्शन हो एलिगेशन तुम्ही हांवें करूं ना. हांवें तो केल्लो खंयचो ताजेर न्ही तो केल्लो तो खंयच्या विशयाचो हांगा म्हज्या मतदारसंघाक येवन
म्हणजे म्हाका खबर नासतना की अनेक संस्थांक आर्ट एंड कल्चरांतल्यान पयशे दिवप आणि तो सुद्दां भर पावसांक कार्यक्रम करप जे कार्यक्रम जाले न जाले सुद्दां ताजेर शंका आसा. त्या वेळाचेर म्हाका जेन्ना निदर्शनाक आयलें त्या वेळाचेर हांवें माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगलें, पार्टीक सांगलें. त्या वेळाचेर तो विशय उपस्थित जाल्लो. हल्लीच्या काळाक म्हाका चड दिसना, म्हणजे त्या वेळाचेर तो विशय सोंपलो अशें दिसना म्हाका. पूण तुमकां अशें कित्याक दिसलें की ते तुमचे इन्सल्ट करपाक सोदता, अशी कारणां तुमकां कित्याक हांव इन्सल्ट मेळ्ळीं? करपाक म्हणना, म्हणजे ताका हय. प्रत्येकाचो विशय न्ही तो. म्हणजे प्रत्येक मनशाक की आपलो पावर जो आसा न्ही तो कसो वापरचो आनी त्याच बरोबर आपल्या बरोबरच्या म्हणजे सरकारान आशिल्ल्या मनशाचें प्रोटोकॉल सांबाळून जे आसा न्ही करपाक जाय, हे सगळें भान दवरपाक जाय. आतां एखादो मनीस भान दवरना जाल्यार ताका कितें करतलो? ताजी कागाळ जी आसा न्ही एक तर म्हाका पार्टी कडेन करची पडली, एक तर म्हाका वरिश्ठ आमच्या नेत्या कडेन करची पडली आनी त्या नंतर तो विशय पूर्णत्वाक थांबचो पडलो न्ही तो. तुमकां अश्यो खंयच्यो गोश्टी आसा ज्यो तुमकां खटकल्यो, खंय ना खंय दुखावल्यो? न्ही हांव तें सांगलें तुमकां की आर्ट एंड कल्चर खात्यांतले हय. बऱ्याच संस्थांक म्हणजे जे पयशे दिले ते पयशे वास्तवीक जे आसा अनेक जण पयशे ग्रांट मागता ते जेन्ना अशें आतां पर्यंत आसा न्ही खूब विरोधी पक्षाच्या कार्यक्रमाक दिता अशें ना, दितात. पण हांगा जे पयशे दिले गेले म्हाका खबर नासतना अनेक प्रकारच्या वेगवेगळ्या संस्थांक पयशे दिले आनी ते आमचे म्हणजे म्हज्या विरोधांक आशिल्ले लोक म्हणजे पर्पजली जे आसा न्ही विरोधांक आशिल्ले लोकांक दिले म्हणून तो प्रश्न उपस्थित जाल्लो. सर तुमी दोगांय जे आसा ते ट्रायबल कम्युनिटी, बॅकवर्ड कम्युनिटीक रिप्रेझेंट करता. तुमकां दिसना सर ही जी रायवलरी जाला ताच्या खातीर खंय ना खंय ट्रायबल कम्युनिटीक रिप्रेझेंट करपाक म्हाका तुमी दिसना की संदी चुकयता? हो आतांचोच विशय न्ही. हय. गेली कितलीशींच वर्सां म्हणजे त्या वेळाचेर म्हणजे काशिनाथ जल्मी आशिल्लो, त्या वेळाचेर बाबूसाहेब गांवकर आशिल्लो, प्रकाश आशिल्ले. तातूंत कांय लोकांचे मतभेद आशिल्लेच न्ही. आजच म्हजो आनी गोविंदाचो मतभेद आसा अशेंय ना. गेली कितलीशींच वर्सां हे चालू आसा. सर तुमी गोविंद गावडे हांकां ट्रायबल कम्युनिटीचे फुडारी ते रिस्पॉन्सिबिलिटी ते कशे सांबाळपाक शकता, तुमकां कशें दिसता? रिस्पॉन्सिबल पर्सन आसा ह्या जिम्मेदारी खातीर? पळय ह्या विशया संदर्भांत आसा न्ही तो प्रश्न म्हाका विचारचे पेक्षा ताकाच विचारल्यार बरो. हांव म्हजे पद्दतीन जे आसा न्ही ज्यो गजाली करतलो आसा न्ही म्हणजे एक गजाल म्हाका दिसता हांव शाणोत पासून ट्रायबल मुवमेंटाक आसा. म्हणजे गाकवेचें मुवमेंट जें आसा न्ही काणकोणच्यान सुरू जाली, म्हजे कडच्यान सुरू जाली. परत उठाचें आंदोलन जें सुरू जालें म्हजे कडच्यान सुरू जालें, काणकोणच्यान सुरू जालें. त्यानंतर ट्रायबल फॉर मिनिस्ट्री जी आसा न्ही जे 2012तल्यान आसा न्ही पूर्ण सेटअप जो आसा न्ही तो म्हजे कडेन जालो, हांवें केलो. म्हणजे आज अनेक भागांत आज म्हणजे शाळेसारके प्रकल्प आसा, अशे वेगवेगळे प्रकल्प आसा न्ही ते ट्रायबल कम्युनिटीचे हीत लक्षांत धरून जे आसा हांवें केल्ले आसा. म्हणजे त्यो गजाल हांवेंच करपाक जाय अशें ना. 2017 उपरांत गोविंद गावडे आशिल्लो ट्रायबल ते हे जिम्मेदारी सारके घेवपाक शकता हांव करिना तशें. म्हणजे प्रत्येकान आपल्याक मेळिल्ली जी जबाबदारी आसा त्या जबाबदारीक त्या कम्युनिटीक न्याय दिवपाचेच म्हणजे प्रयत्न चालू काय ना कितें ताजें मूल्यमापन तोय करूं शकना, हांवूय करूं शकना. ताका जनतेन दिवचें पडटलें. म्हणजे लोकांक ताजे खरें म्हणजे ताजे रिजल्ट्स मेळ्ळे काय कितें हें लोक बरें सांगूंक शकतले. सर ट्रायबल कम्युनिटी तुमच्या इतले चड क्लोज कोण ना, सो तुमी जशें म्हटलें इतलो वेळ तुमी तांकां दिल्लो आसा. सो तुमकां दिसता ट्रायबल कम्युनिटीचो ह्या समाजाचो विश्वास भाजपा सरकाराचेर आसा? आसत न्ही. हांव इतल्या खातीर सांगता की ज्या वेळाचेर मुवमेंट सुरू करचे पयलें म्हणजे हांव एक भारतीय जनता पार्टीचो आमदार म्हणजे आमचें सरकार नाशिल्लें 2005 आमदार जालो. आमचें सरकार जें आयलें 2012 आयलें. म्हणजे 2003 सालांत जे आसा न्ही गावडा वेळीपण कुणबी ह्या समाजाक स्टेटस मेळ्ळो. म्हणजे एसटीचो दर्जो आसा 2003 मेळ्ळो. ताजे पयलीं फक्त 2 ऑफिसर जे आसा म्हजी म्हायती नुसार आसा न्ही की PK काणकर आनी CD गावडे अशे 2 ऑफिसर जे आसा गॅझेटेड ऑफिसर आशिल्ले, ग्रेड 1 ऑफिसर आशिल्ले. आज जर पळयलें जायत न्ही म्हणजे गॅझेटेड ऑफिसर बाकीचे प्रोफेसर आनी ह्या सगळ्या गजाली विचार केलो जायत न्ही सादारणशे 350च्या वयर जे आसा न्ही ऑफिसर आज गोंय राज्याक गव्हर्मेंटाच्या एडमिनिस्ट्रेशनाक काम करता. म्हजे हिसपान जवळ जवळ 40% एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा न्ही ट्रायबल कम्युनिटीचे लोक करतात गोंयचे. म्हणजे त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालीचो रिजल्ट हो इतिहास हो आसा न्ही हे सगळे चमत्कार जो आसा न्ही तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा मुळेच शक्य जाला आसा.
आणि त्याचबरोबर जे बाकीचे जितल्यो म्हणजे आज जवळजवळ 25 स्किमी जी आसात ताजे बेनिफीट लोक घेता पळय आसात ते केवळ म्हजे कारकिर्दीक हांवें जवळजवळ 22 योजना काडल्यो आनी त्यो प्रत्यक्ष इम्प्लिमेंट केल्ल्यो आणि त्यामुळे त्या वेळाची बजेट हे ते सगळें आमी वाडयल्लें आणि त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालींचो बेनिफीट जे आसा आज लोकांक मेळटा हाची पुराय खात्री आसा आणि त्यामुळेच भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान लोक आसा खंबीरपणे उबे आसा. तुमकां दिसता तांचो विश्वास आसा भाजपा सरकाराचेर? आसा तर म्हाका कारण हांव पळयतात न्ही प्रत्यक्षान हांव गोवाभर फिरता. फाटल्या दिसा आमी की बिरसा मुंडाची भगवान बिरसा मुंडाची यात्रा काडली. म्हाका लागीं लागीं सांगा 10,000 बायक रॅली आणि जवळजवळ 1 लाख पेक्षा लोक चड आसा न्ही ह्या यात्रेक सहभागी जाल्ले आणि त्यामुळे हो आज पर्यंत गोंयच्या इतिहासाचो रिकॉर्ड ब्रेक केलो आसा. म्हणजे लोकांक जर फेथ नासलो म्हणजे सरकारान ही येदी व्हडली रॅली काडली ताका इतलो मोठो सहकार्य लोकांक मेळनाशिल्लें. सो तुमकां दिसता तुमी सभापती ही रिस्पॉन्सिबिलिटी सुंदररित्या सांबाळिल्ली आसा पूण खंय ना खंय तुमकां दिसता ही रिस्पॉन्सिबिलिटी सांबाळटा तुमच्या म्हालाची रिस्पॉन्सिबिलिटी सांबाळपाक तुमी फाटीं उरले अशें दिसता तुमकां? अजिबात ना. हांव अजून सांगलें तुमकां म्हणजे हांवें ज्या तरेन हांगा डेव्हलपमेंट सुरू केला ज्या प्रकारचे कल्पना हांव मांडटा म्हणजे फिल्म सिटी जावं की मनशाचो विकासा संदर्भात आसा न्ही ह्यो सगळ्यो कल्पना आसा न्ही सत्यान काडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जो प्रयत्न चलता आणि केवळ हांव ह्या सभापती पोस्टाचेर आसा म्हणून म्हाका शक्य आसा म्हणजे कारण एक सगळ्याक म्हाका दिल्लीची सगळी दारां म्हाका ओपन जाल्ली आसा म्हणजे हांव खंयच्याय ऑफिसा भितर वचूंक शकता आणि खंयच्याय परिस्थितींत थंयची स्किमी आसा समजून घेवंक शकता खंयच्याय मंत्र्या कडेन डिस्कशन करूंक शकता आणि थंयच्यान ते आर्थीक सहाय जे आसा ते हाडपाक शकता. त्यामुळे ह्या पोस्टाचो आशिल्लो मान सन्मान जो आसा न्ही केंद्रीय स्तराचेर आसा न्ही ताचो हांव योग्य तरेन उपेग करून घेता अशें म्हाका दिसता आणि ताजे रिजल्ट्स आज जरी मेळना फुडल्या काळांत 100% मेळटले. सर एक निमाणो प्रश्न विचारता तुम्ही सभापती जावन आसा जे आमदार आसा तुमकां कितें दिसता की सगळ्या आमदाराचें काम कशें कितें चालू आसा एज स्पीकर तुम्ही कितें म्हणपाक सोदता तांच्या कामा बद्दल और रेटिंग्स दिवपाक शकता? हांव तसो रेटिंग हांव दिना पण निश्चितपणे म्हणजे विधानसभेच्या ज्या कालखंडा भितर ताजें मूल्यमापन हांव करूं शकता. जे कोण म्हणजे आपल्या मतदारसंघा संदर्भातलो विषय कशे मांडटात आणि ते कशे करून घेता म्हणजे करपाक जाय म्हणजे अनेक प्रकारचे फोरम वापरून म्हणजे उदाहरणार्थ केलें जाल्यार जातलें असेंब्लीचे वेगवेगळे कमिटी आसा म्हणजे केवळ असेंब्लीच्या कामकाजा पुरतोच न्ही त्या कमिटीच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही किंवा कितलेशेच आमदार आसा न्ही कितलेशेच प्रकारचे काम करूं शकता पण बरेच जाण करिना म्हणजे तांकां ते गजाल खबर ना. केवळ विधानसभेच्या कालखंडाक आपूण उलयलो आनी इतली गजाल केली म्हणून जायना म्हणजे कशाच पर्यंत हे काम करपाक जाय म्हणजे वेगवेगळे जे म्हणजे फोरम आसा त्या फोरमाचो योग्य वेळाचेर योग्य तरेन जो आसा तो विशय उखलपाक जाय आणि तातले कांय आमदार जे आसा निश्चितपणे जे सिनियर लोक आसा न्ही ते ताका खबर आसा. आज उदाहरणार्थ दिगंबर कामत आमदार जे आसतो ताका ह्या सगळ्या गजाली संदर्भातली योग्य माहिती आसा आणि तो फोरमाचो योग्य तरेन उपयोग करता. अशा सिनियर लोकांक खबर आसा ते करता जे ज्युनियर आसा तांकां खबर ना ते तशें करिना केन्ना केन्ना मागीर म्हाका तांकां सांगचें पडटा आणि बाबा तूं अशें केलें जाल्यार जायत न्ही तूं त्या पद्दतीन तुज्या मतदारसंघाचो तुजो विशय आसा न्ही योग्य तरेन जो आसा तूं मांडले उपरांत ताका रिजल्ट मेळूंक शकता हे हांव सांगता तांकां. म्हणजे तुम्ही म्हणटात की मांडप जातात पण ते काम अजून मेरेन थोडे करिना म्हणजे तुम्ही सांगपाक शकता नाव घेऊन की कोण कोण? हांव नांव घेवप हें बरोबर जावचें ना कारण ताजे पेक्षा आसा न्ही नांव घेवन बेश्टोच विशय हें करचे पेक्षा आनी कळटा म्हणजे केन्ना केन्ना कितें आसा आमकां लक्षांत येता की ताजो रिजल्ट जो आसा तो आफ्टर असेंब्ली इलेक्शन येता म्हणजे सादारणशे एक 40% आमदार आसा नवीन येता म्हणजे तांकां रिजेक्ट करता म्हणजे तांचें काम एखाद्याक पसंद नासता तांणी केल्लें काम नासता त्यामुळेच तो फरक जो आसा दिस पडटा की त्यामुळे हांव तो करून ते सुदारतले जातले अशें ना ते ताणें आपल्याली फुडली जर कारकीर्द जर वेवस्थीत योग्य तरेन बरी जावपाक जाय जाल्यार ताणें ताचेर योग्य अभ्यास करून घेवपाक जाय. सिनियर लोक आसा ते समजून घेवपाक जाय आणि किंवा गोंयचें राजकारण समजून घेवपाक जाय. थँक्यू सो मच सर वेळ काढून तुम्ही आमच्या वांगडा उलोवप केले. थँक्यू सो मच. थँक्यू. HD live streaming services only on Goan Narrative.